नमस्कार. मतदार वळेरी अधिक परिपूर्ण जावपा हेतान केंद्रीय वेंचणूक आयोगान SIR मोहीम चालीक लायला. हे मोहिमेविशीं चड म्हायती जाणून घेवपा खातीर आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागा वतीन सादर केल्ल्या कार्यावळीचो हो आसा पयलो भाग. नमस्कार. मतदार वळेरी सध्या अदीक परिपूर्ण जावची ह्या खातीर राज्यांत मुखेल वेंचणूक आयोग SIR मोहीम राबयत आसा. ह्या दिसांनी हे मोहिमेक बरोच नेट आयला. आयोगान मतदार वळेरीची पडताळणी करपा खातीर मतदारांक गणना फॉर्मां वांटल्यात आनी ती एकठांय करपाचे सेवे खातीर BLO म्हळ्यार बूथ पावंड्या वयल्या अधिकाऱ्यांची नेमणूक केल्या. संबंदीत वाठारांतले BLO म्हळ्यारूच बूथ पावंड्या वयले अधिकारी रात दीस तळमळीन ही सेवा दीत आसात. घराघरांनी बॅट दिवन मतदारांची वळेरी पुजायत आसात. आयज मेरेन हे मोहिमे खाला 98.75% मतदारांनी आपली गणना फॉर्मां भरल्यांत आनी अशी आयोगा कडसून म्हायती मेळटा. SIR मोहीम म्हळ्यार कितें आनी ही मोहीम कशे तरेन राबयत आसा, सध्याचे परिस्थितीत तिचो लाव कितें आसा हें जाणून घेवपाक आकाशवाणीच्या खबरां विभागान आयज खासा आमंत्रीत केल्यात. ते म्हळ्यार पेडणे मतदारसंघातले BLO सचिन बालचंद्र प्रभू आनी सांत आंद्रे मतदारसंघातले BLO सनी शामू मंगेशकार. आयज आमी तांचे कडसून जाणून घेवया हे SIR मोहिमे विशीं. तर सचिन बाब आनी सनी बाब, तुमकां खबरां विभागा वरवीं माये मोगान आनी उर्बेभरीत येवकार. नमस्कार. तर सगळ्यांत पयलीं हांव तुमकां विचारूंक सोदतां, ही SIR मोहीम म्हळ्यार स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन, ताका आमी मतदार पडताळणी मोहीम अशें म्हणटात. ही मोहीम म्हळ्यार कितें आनी ते खातीर तुमचो म्हळ्यार बूथ पावंड्या वयल्या अधिकाऱ्यांची तातूंत नेमणूक केल्या. अशे वेळार ह्या SIR मोहिमेंत तुमची BLOंची भुमिका कितें आसा? म्हाका सगळ्यांत पयलीं सचिन बाब तुमी सांगशात. BLO म्हणून आमच्या वाठारांत आसलेल्या सगळ्या वोटरांचे लिस्ट आमच्या कडेन आसता आनी त्यांची पुराय म्हायती घेवपाची जबाबदारी आमच्या कडेन आसता. आनी ह्या स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजनान तांची वळख पडोवची सगळी जबाबदारी आमच्या कडेन आसता. हेची आमकां खूब उमेद आसा आनी आमचें मोलादीक काम आसा तेची आमकां जाणीव आसा. सनी बाब, तुमी ह्या मोहिमेंत कशे तरेन वांटो घेतात? म्हळ्यार तुमचो मुखेल हेतू वा तुमची भुमिका हातूंत तुमी कशे तरेन निभयतात? एज अ BLO म्हाजें काम आसा EF डिस्ट्रिब्यूट करप, EF फॉर्म जे आसा ते डिस्ट्रिब्यूट करप, कलेक्ट करप आनी ते फील करपाक लोकांक मदत करप आनी तेजें मागीर अपडेशन करप. हो एज अ BLO म्हजो रोल आसा आनी मागीर ERO आसा ताका एसिस्ट करप. सचिन बाब, तुमी ह्या वाठारांत संबंदीत मतदारसंघात BLO म्हणून कितलो तेंप काम करीत आसात? हांव फाटलीं 7 वर्सां ह्या कामान आसा, 2018च्यान. आनी सनी बाब, तुमी? म्हाका जवळ जवळ 8 वर्सां जालीं आतां. ह्या सेवेत तुमी पुराय वेळ तुमचो दीत आसात काय तुमकां तात्पुरत्या वेळे खातीर तुमची नेमणूक केल्ली आसा? हे आमकां फूल टायम बेजीस रिलीव केल्ले आसा, बट SIR सद्या फक्त SIRचेच काम चालू आसा. आनी सचिन बाब, तुमकांय काय तुमी तात्पुरत्या वेळे आसात? म्हाका ह्या SIRाक फूल टायम रिलीव केल्लें आसा. ही जी मोहीम जी आसा त्या मोहिमेंत ही गणना फॉर्मांत वांटपाची एक प्रक्रिया आसा. ती वांटून तांचे कडल्यान पुराय म्हायती भरून घेवन उपरांत तांचें डिजिटायजेशन करपाचें आसा. ही तुमी फॉर्मां कशीं वांटतात वा वांटपाक कशे तरेन तुमी तुमचो वेळ दितात, सचिन बाब? हांव जाता तितले पयले हांव म्हणजे उजवाडाक अशें तेंच्या घरा गेला, कित्याक जाता तितले लेट गेलो जाल्यार सगळे कामाक वयता. मागीर आमकां ते गावना घरा कडेन. तशेंच 7 उपरांत तेंचे फॉर्म आमकां कलेक्ट केला. सनी बाब, हे सेवे खातीर तुमकां खास प्रशिक्षण बी मेळ्ळां वय? हय, ही एक EF डिस्ट्रिब्युशन जे आमचें फूल SIRचो प्रोसेस आसा तेच्या खातीर आमकां बरे तरेन ट्रेनींग मेळ्ळी आसा. सचिन बाब, ही गणना फॉर्मां मतदारांक वांटपाक तुमकां सादारण कितले दीस लागले? अजुनूय तें काम चलता काय तुमी डिजिटायजेशन करपाचे प्रक्रियेंत सद्या गुंतल्यात? ना, हांवें फॉर्म वांटून 4 दिसान सोंपयल्या आनी 100% म्हाजें डिजिटायजेशन जाल्लेलें आसा. ओके. सनी बाब, ही गणना फॉर्मां वांटले उपरांत ती एकठांय करपाची आसता, तांचें डिजिटायजेशन करपाचें आसता. ह्यो सगळ्यो प्रक्रिया करता आसतना तुमकां कितें अडचणी आयल्या? अडचणी म्हटल्यार एक तर लोक आसना, म्हटल्यार आमी ज्या टायमार वयता जावं टायम मॅच जायना आमचो एज अ BLO आनी कितें, सो अकॉर्डिंगली आमकां काम करचें पडटा. तशेंच थोडे अडचणी लायक नेटवर्क इश्यूज जाता, थोडे डिजिटायजेशन करपाक जावं कितें प्रॉब्लम जाता, असल्यो अडचणी आसता. तुमकां खबर आसा, स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन चालू जालां.
तुमच्या BLOन एन्युमरेशन फॉर्म तुमकां घराघरांनी हाडून दिल्यात. तुमकां फकत एन्युमरेशन फॉर्म भरून BLO कडेन दिवंक जाय. तुम्ही जर अजून एन्युमरेशन फॉर्म भरूंक ना जाल्यार बेगीन भरात आनी BLO कॉन्टॅक्ट करात. नाजाल्यार ऑनलायन voters.eci.gov.in भेट दियात आनी सबमीट करात. फॉर एनी असिस्टन्स विजिट ceo.goa.nic.in or dial 1950. Thank you. ओके BLOचे ॲप जो आसा BLO ॲपच्या नव्या वर्सना विशीं सचिन बाब तुमी कितें सांगूंक सोदता लाव ताचे किंवा ताचे एकाच टायमार फूल इंडियेक चालू आहा म्हणजे 9 स्टेट आणि 3 केंद्रशासीत प्रदेशांत. त्या खातीर त्या ॲपाचेर मातसो लोड येता आनी त्याच्या खातीर आमकां मातशे प्रॉब्लेम जाल्या ते डिजिटायझेशन करतना. सनी बाब तुमी हे SIR मोहिमे विशीं तुमच्या संबंदीत वाठारांत कशे तरेन जागृताय घडोवन हाडटात लोकां मदीं मतदारां मदीं? म्हाज्या पार्टान मॅक्झिमम नंबर कॅथलीक लोक आसा. सो चर्च तेंचे जे संडे मीस आसता कितें आसता तेका अनावन्स करप वा सोशल मिडिया थ्रू कन्वे करप अशे तरेन हांवें म्हाजें कितें लोकांक कळीत केल्लें आसा. बरें, हे मोहिमेंत फॉर्म क्रमांक 6, 7 आनी 8 ही म्हत्वाची अशी मानतात. ह्या मोहिमेंत आस्पाविल्ल्या 6, 7 आनी 8 क्रमांकाच्या फॉर्माची पडताळणी तुमी कशी करतात? कशी व्हेरीफाय करतात? आमी फॉर्म 6 आसा ते जे न्यू वोटर्स आसा जे एलिजिबल 18+ जाल्ले आसा तेंचे आमी फॉर्म 6 अशें घेता. सपोज ऑन इन्क्वायरी आमकां कोणूय तर असो डेथ जाल्ली आसत मेळटा जाल्यार आमी तेचे फॉर्म 7 घेता आनी कोणाचें करेक्शन वा शिफ्टींग जाल्लें आसा तेजें आमी फॉर्म 8 भरून तेंचे शिफ्टींग करता वा वॉट एवर करेक्शन आसा तें करेक्शन करता. सनी बाब आनी एक म्हाका तुमचे कडल्यान म्हायती जाय ती म्हळ्यार ही गणना फॉर्मां एकठांय करून तुमी तांचें डिजिटायझेशन करतले अजून तुमचें उरलां आसतलें पूण हें काम पुराय जातकच हाजी फुडली प्रक्रिया कितें आसा ही आमकां सांगशात? हाची फुडली प्रक्रिया म्हटल्यार पयलीं सद्या ड्राफ्ट रोल जातलो. तेज्या उपरांत सगळ्या लोकांक सपोज तुजें नांव रोलार ना जाल्यार तुका क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शन्स घालपाची ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. म्हणजे तुमी केल्ले सेवेवरी पयलीं तुमगेलो ड्राफ्ट रोल तयार जातलो, तो पब्लीश जातलो, तो उजवाडाक येतलो, उपरांत फायनल रोल येतलो 14 फेब्रुवारीक. ह्या ड्राफ्ट रोला खातीर तारीख कितें म्हणली तुमी? फॉर्माचो जो आमचो ड्राफ्ट रोल आसा तो आमचो 16 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा येतलो. तेज्या उपरांत तेजेर क्लेम्स एंड ऑब्जेक्शन पिरियड आसा मदीं. ताच्या उपरांत फायनल रोल आमचो 14 फेब्रुवारी 2026 हातून येतलो. ह्या वावरांत म्हळ्यार गणना फॉर्मां एकठांय करपाचे वावरांत वा तांचें डिजिटायझेशन करपाच्या वावरांत जे स्थलांतरीत मतदार आसात तांची म्हायती जोडपाक आयज वेळ तुमकां कितें अडचणी आयल्यात? टायमींग पयलीं सांगल्या भशेन टायमींग आमचें मॅच जायना. ते कामाक गेल्ले आसता, आमी मागीर उशिरा वयता वा ते वर्किंग आवर्सार मेळना, तो असो इशू जाता. पूण कशें तशें कॉन्टेक्ट करून आमी ते सिच्युएशन टॅकल करून तेंची फॉर्मां घेतलेलीं आसा. बरें, सचिन बाब म्हाका एक सांगात, आयज वेळ तुमी आतां ही तुमची सेवा दीत आसात, तुमी फॉर्मां एकठांय करतात, तांचें डिजिटायझेशन करतात, तुमचे परी राज्यांत आनिकूय BLO आसात, तुमी 100% मोग हाताळपाक किंवा मेळोवपाक तळमळीन वावुरतात. अशा वेळार तुमी तुमच्या सांगात्यांक म्हळ्यारूच BLOंक वा मतदारांक निमाणें कितें सांगूंक सोदता? आयज जे हांवें 100% केलां डिजिटायझेशन तेचें मेन श्रेय जाता वयता ते आमचे वोटर्सांक, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केला. तेंच्यांनी म्हाका सांगलेल्या टायमार म्हणजे फॉर्म परत रिटर्न केले म्हणून हांव म्हाजे 100% करूं शकला. आनी त्याच खातीर हांव म्हाज्या गोंयच्या म्हणजे समस्त वोटर्सांकय रिक्वेस्ट करता की जशें म्हाज्या वोटर्सांक म्हाका हेल्प केला तशें तुमी तुमच्या BLOक हेल्प करा आनी गोंयान 100% SIR सक्सेसफूल करपाक मातशी मदत करा. 100% मदत करून तुमी सरकारी ह्या कामाक आदार दियात. सनी बाब म्हाका तुमकां तेच विचारीन दिसता, तुमी तुमचे सांगाती BLO जे आसात तांकां आनी मतदारांक तुमच्या मतदारसंघांतल्यान कितें संदेश दिवंक सोदतात? आमचे BLO आसा तांकां म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की तुमी आपले SIR जे आसा ते बेगींतल्या बेगीन सोंपोवचे. डिजिटायझेशन सपोज तुमकां कितें मदत लागता कितें लागता तुमचे फेलो जे वांगडी आसा BLO तेंची मदत घेवची. पूण एकदां SIR जे जाले की फुडले वेंचणुकेन आमकांय एज अ BLO म्हणून बरें जातलें. आयकुप्यानो, SIR मोहिमेंत राबतना आयज तळमळीन आपली सेवा दिवपी हे आशिल्ले पेडणे मतदारसंघांतल्यान सचिन बाब प्रभू आनी सांत आंद्रे मतदारसंघांतल्यान सनी बाब मंगेशकार. हे दोगूय रात दीस
आपली सेवा दिवपाक तळमळीन वावरत आसात. आपल्या वेळांत वेळ काडून ते आयज आमच्या आपोवण्याक मान दिवन हांगसर आयले आनी आमकां खुबशी म्हायती दिली जी मतदारांच्या गिन्यानात खूब भर घालतली. आस्त बाळगुया आनीक सरकाराच्या ह्या कामाक तुमचे वरवीं आनी मतदारां वरवीं खूब आदार मेळटलो अशें खास तुमी आयज हांगसर येवन आमकां ही म्हायती दिल्ले खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा वरवीं हांव तुमकां काळजांत सावन दिनवासतां. देव बरें करूं. आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागा वतीन सादर केल्ल्या खाशेल्या कार्यावळीचो पयलो भाग हांगाच सोंपता.